गोंयांत जल्मल्ले भारताचे नामनेचे मॉडर्न आर्टिस्ट फ्रांसिस न्यूटन सुजा हांच्या पेंटिंगाचे ऑप्शन जावपा आसा आनी ताची किंमत ही 4 ते 6 कोटी रुपया आसतली असो अंदाज आसा। हो ऑप्शन 29 आनी 30 ऑगस्ट ह्या दिसा जावपा आसा। मात हे पेंटिंग खंयचें आनी ताची खासियत कितें ह्या विशीं जाणून घेवया। फ्रांसिस सुजा हांचे द कॅसल हे ऑयल पेंटिंग मेसोनाइट बोर्डाचेर केल्लें आसून 1957 ह्या वर्सा तयार केल्लें। ताची लांबी आनी रुंदी 48 बाय 30 इंच इतली आसा। द कॅसल हे सुजांच्या सुरवातीच्या कामां मदलें एक उत्कृष्ट उदाहरण जावन आसा जे ताच्या वेगळ्यापणाक लागून लक्ष वेधून घेता। सुजा हांची विशिष्ट शैली हातून दिसून येता। तातूंत मोठ्या काळ्या रंगाच्यो लायन्स वापरून किल्ल्याक तीक्ष्ण आनी कोनी आकार दिला। सुजांच्या हेर चित्रांत गर्दी आनी गुंतागुंतीच्या शारांचें दृश्य दिसून येता, मात हें चित्र त्या परस वेगळें आसा। हातूंत फक्त एकाच इमारतीचेर लक्ष केंद्रीत केलां।